घाटामोरोड आकेबाईश हांगा गटराचे काम 2 वर्सां सावन हुमकळत आसा। चेंबरांतले गटराचे बुरशे उदक शेतांनी रिगतात, जाका लागून लागवड नश्ट जावपाक लागला। तशेंच ह्या उदकान लोकांची जीण विस्कळीत करून सोडल्यात। पळयात पुराय बातमी। सरकार शेतां रोयात म्हूण भाशणां करीत आसतात, पूण शेतकारांच्या वाट्याक फकत आडमेळीच येतात। आकेबाईश वाठारांतले चडशे लोक शेतकार, तांची पोटां फकत शेतांचेरच अवलंबून आसा। पूण गटराचे घाण उदक शेतांनी रिगोवन शेतां नश्ट जाल्ल्यान शेतकारांनी चिंता उक्तायल्या। आयकात तांचे उतफर्के। सर आयज सांगपा हें म्हळ्यार हे जे सवरेज जे मारतात न्हू तेंची सगळे कडेन अशें करून हें जालां आनी ही आयज आमचे आमचे शेजरे आमचे सगळे भावाचे घरा वास येतलो, घाण भोंवत जातली। थंय शेतां आसात, भरपूर शेतां, आनी आमचे गांवचो लोक सगळे शेत रोवन पोट भरतात। सो ही अल्टिमेटली आयज स्टार्ट जालें ना, पूण तें उदक जे भायर सरता तें फाल्यां घाणीचें उदक भायर सरतलें। एकदां सर्वेज कनेक्ट जाली तें घाणी उदक येतलें आनी तें नाक जाल्लो हेजेडियस हें जातलें, डिजीज बी जातले, थिंगा हें जातले, किमसा येतली आनी कोण तरी कितें लायफ सारकें डेंजर आसा हांगा। आनी आमचें एग्रीकल्चर पिड्यार जाता, हें उदक सगळें शेतांतल्यान वयता आनी तें शेत सगळें पिड्यार आतां ऑलमोस्ट एकल्याची 2-2 बांदी पिड्यार जाल्ली आसात। सो हांव कितें आमची मागणी कितें असले पॉयंट आहाय ते तेणी आतां थंय मेन रोडा सरून ते येता ते थंय सरून बंद करचे, कित्याक हांगा तरी तेंची फिजिबिलिटी ना, जे इंजिनियरा फुडें तरी ते कांय करपाक जायना, तेन्ना तो पॉयंट बंद करचो। कित्याक अशें करून ओपन सोडचो न्हू, अशें करून ओपन सोडले जाल्यार लोकांच्या लायफार डेंजर आसा। शेत होय शेतकार आनी आमचे सगळे गांवचे लोक शेतकार, हांगा जी शेतां आसा तितले ते शेत करून आपले पोट भाजी बी रोवन ते पोट भरता आनी हें उदक सगळें घाणीचें उदक ते शेताक वयता। सो म्हणटच हाजेर कितें तरी उपाय जावपाक जायो। आनी दुसरी गोष्ट म्हळ्यार कितें, हांव तुमच्या दोळ्या मुखार हाडटा, जी सिवेजाची जी कामां चलताय जे आमच्या आकेबाश गांवांत, जशे आमचे स्कुला फुडें थंय आयज 2 चेंबर बांदपा मुखार चल्यात, ते तांकां क्वॉलिटी ना कांय ना। हे चेंबराक उदक कित्याक भरता, कित्याक थंय तेंचे ते मॅटेरियल घालता ते सगळे हे कसबेलोले, सगळे इट्स क्वॉलिटी नासलोले, ते पासत तेंचे ते चेंबर हे भाशेन लीक जाताय। सगळी भायली माती उदका बरोबर भितर येता आनी ब्लॉकेज 2 वर्सान ब्लॉकेज सगळे कडेन ते चेंबर वर्स जाता। घाण लोक पास जाता मेन रोडान, ते लोकांक घाण सोदची पडटा। सो आतां हें काम करता आसतना आमी आयज हें करता, कित्याक तेजेर हाजेर भोंकून ह्या पॉयंटाचेर आमी हे सुवाते उबे आसा आमच्या घंटामोरडाक, हे दोनी चेंबर बंद जावपाक जाय, जे मेन लायनीसून आसा। कित्याक ही तरी सारकी जायना जाल्यार तेंच्यांनी सारखे बंद करून उडोवपाक जाय, कित्याक हाजेर जायतो परिणाम आहा तो आमच्या शेतकारांचेर आनी जी घरां आसा तांकां घाण, आनी हो रस्त्यार जो चलतल्या ताका बी घाण कितेंय जावपाक शकता। प्रॉब्लेम म्हळ्यार ते उदक येता सर्वेचीचे उदक येवन सगळे मस्किटो जाताय, लोकां शेतां वयता आनी लायन चालू जाल्ला आनी चालू जालें जाल्यार हें गोवा उदक आमगे घरां वयतले। आतां तेका लागून आमी तांकां मागिला तेंगे इंजिनियरा कडेन सर्वेचीच्या तें स्टॉप करपा लागून, तें आमगे प्रॉब्लेम, तें स्टॉप करपा जाय हें उदक वयता तें क्लियर केलें बगर आमी तांकां हें करपा दिवपा न्हय, मुखार मारपा दिवपा न्हय। पूण हे केन्नाच्यान जाता अशें करून? हें आतां जालें लास्ट 2 वर्सां जालीं। आमी हिंगा गोंया आसना, हांव भायर आसता, तें हांव गेलो म्हणटा तेच फाटल्यान फॉलोअप करपाक कोण आसना, हांव एकलोच। आतां हांवें कंप्लेन पोतून येवन आनी तो पोतून कंप्लेन जालें, आतां तेका लागून तुका प्रेसा आपयला, सगळ्या सरपंचा आपयले, इवन हांवें उल्हासा आमगे MLA सांगलेलें यो म्हूण, तो येयलो ना इन्स्पेक्शना, तो सांगता कोतले 2 दीस जाले, कोतले म्हणून आमी हिंगा बीन रोयता। हातूंत खूब त्रास जाता, खूब त्रास जाता, हे सायडीन सर्विसींतल्यान वचपा जायना। आमगे मामी सकाळ पडली आयज सकाळी, तेजे कोण कितें जबाबदारी कितें कोण दितलो? आमगे हें फेलियर जाता शेत बी, ते कोण पे करतलो? ते कोणें आमकां आन्सर दिवपाचो गव्हर्मेंटाक। जाल्यार येता ते 2 दिसांत हे बुरशे उदक बंद करपाचें आश्वासन संबंधीत यंत्रणेन दिल्ल्याची म्हायती थळाव्या सरपंचान दिला। आयकात। डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचेर एक कंप्लेन धाडून दिल्ली, तेजेर आयज रिप्लाय केला। तो इंजिनियर धाडला तेंच्यांनी, तो म्हणटा की 1-2 दिसान आपूण हें बंद करता उदक। सो तेणें बरोवन दिला की आपूण 2 दिसान तें कसो तरी बंद करतलो। पूण हे लोकांक पळय त्रास जाता आनी शेतकारांक त्रास जाता, तेजेर कित्याक? कितें सांगतले ते म्हणटा की लास्ट पॉयंट हे 2 लास्ट पॉयंट म्हणून, हांगा 11 किलोमिटर उदक येता, फ्लो जाता। सो ऑब्वियसली हें म्हणटा ते ओपन जातलेच, उदक येतलेच म्हणटा। लोकांले प्रॉब्लेम कितें जाता, शेतपिड्ड्यार जातात, शेतपिड्यार जाता, फुडले लोकांक त्रास जाता, मागीर गू वयर सरतले, सेवेज म्हळ्यार सामकी अशी वाट लागतली म्हाका शेताची। कारण कितें करचें हेजेर। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी।